2025 जुबले वर्साचे जून 13 शुक्रारा केरेकट्टेंतल्या सांत आंतोनीच्या पुणशेतांत व्हडा दबाज्यान संभ्रमूंक आसचे असर्यांगार सांत आंतोनीचे वार्षिक महापरबेक हांव बाप सुनील वेगस पुणशेताचो रेक्टर तुमकां सोमेस्तांक मोगाची ओवळीक दिता। त्या दिसा सकाळीं 10:30 वरार उडुपी दियेसीसीचो बिस्प अदीक मनादीक दोतोर जेराल्ड आयसक लोबो कोंकणी भाशेंत मीस भेटयतलो आनी सांजेर 4 वरार शिवमोग्गा दियेसीसीचो सार्वजनीक संपर्क अधिकारी मनादीक बाप वीरेश मोरस कन्नड भाशेंत एवकरिस्ताचे आराधन सोलोन व्हरून मीस भेटयतलो। त्या दिसा सर्वांक दोनपारांच्या जेवणांची मांडावळ आसतली। येया जुबलेवाच्या ह्या वर्सा बरवर्षाची यात्रिकां जावन पुणशेताची भेट करा आनी पुण जोडा। बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुमिया जेसू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोफे आसो। ख्रिस्तई म्हज्या मोगाच्या बाबानो आणि भयणीनो सांत आंतोनीक मान करनी आपूण शेतांत आमी पावल्या वाचताना देवाचे उतार नियाळूंक मुखार सरता आसतना एमिसाचें बलिदान आमी पेटोवंक आयती जाल्या आसतना आयच्या दिसा सुमी जेजू सर्गाक सोडून बसयल्ल्या पवित्र आत्म्याक घेवंक आमी तयार जावन आसता आसतना तयारेच्या काळार आसता आसतना आमचें जिवीत ह्या संवसारांत कशें जावंक जाय देवान आमकां दिल्लो आदेश खंयचो आमी आमची क्रिस्ती जिणी ह्या संवसारांत कशें आमी जियेचय म्हणल्या विशयंत ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी नियाळ करूंक वेता आसतना सबारपटी आमी आमच्या क्रिस्ती जिणयेक पुरक जावन आमची जिणी जियेनातल्या खातीर आमची पातकां आमी वळखून घेवया आनी म्हणया हांव पातकी आनी तुमकां भावा भयणीनो मोसगुणी अवस्थान सांगता मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदरून बरें सांडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध ह्या पसोस घेवन सदां संवकार मरये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता। सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आमची पातकां बगसून आमकां सस्ताच्या जिविताक पावो।
आणि शांतीच्या इष्टा संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्वीच्या राया सर्ववेदा देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वासा तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वागणता सौम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सौम्या देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप आमची काकूत तू बापाच्या उजव्याक बसला आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थुया सर्वेस्पर सस्तांच्या देवा तुवें पादवाच्या भगवंत आंतोणी कर्या भावार्थाचो हुशार प्रसंगदार आनी गरजे आकांतांत असलेल्याचो तीर आसरो करून दिलोय ताचो पाटलाव करूंक जेजूचो पाटलाव करूं आमी शिकूं आनी सगळ्या आमच्या गरजांनी ताची माजत आमकां मेळ्ळो आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना धर्मदूताची क्रिस्त्या पुस्तकांतले वचप तवळ पावलून मिलेतातावन एफेसाच्या पोय सभेच्या मलगड्यांक आपोवंक धाडले ते आयिल्ल्या वेळार तांचे लागीं अशें म्हळें आसिया प्रांत्यांत हांवें मीठ दवरल्या त्या दिसातावन तुमच्या मदें हांव कशें जियेलां तें तुमी जाणात जुदेवांच्या शिंत्र्या निमती म्हजेर आयिल्ल्या सर कश्टां मदें ल्हानविकायेन आनी दुकां घडोवन देवाची सेवा हांवें केला तुमच्या बऱ्याक पडटा तें कसलेंच हांवें तुमच्या तोंड फाटीं दवरलें ना बगार तुमकां हांवें तें कळीत केलां आनी परगट जाग्यांनी आनी घरान घर वचोन तुमकां हांवें तें शिकयलां जिणी बदलून देवा थंय परतूंक आनी आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताक सत्मनूंक जशें जुदेवा तशें हेर जातीच्यांकी हांवें उलो दिला आतां पवित्र आत्म्याच्या बोळा लागून हांव जेरुसलेमाक वेता आनी थंय म्हाका कितें घडूंक आसा तें हांवूच नेणा पूण बंदड आनी कश्ट म्हाका तयार आसात म्हूण पवित्र आत्मो हर एक शहरान म्हाका कळीत आयला तरी पूण म्हज्या जिवाची हांव कांयच पर्वा करिना वा कासाचें मोल ताका बांदिना देवाच्या कृपेच्या सुवार्थेक साक्ष दिवंक सुमया जेजू थंय म्हाका मेळ्ळा तें मनियारपण आनी म्हज्या जिणेची दाव हांवें शेवटा पावयल्यार पुरो आनी एक उतार तुमच्या मदें भोवून देवाचें राज परगट करीत हांव गेला वय पूण ह्या फुडां तुमच्या मदें कोणूच परत्यान म्हाका पळोवचें नात म्हूण हांव जाणा देखून तुमच्या मुखले बचावेक संबंद जाल्ल्या संगती विशयान आज तावन हांव जबाबदार न्ही म्हूण हांव तुमकां आतां स्पश्ट सांगता कित्याक देवाची सगळी मांडावळ तुमकां पुर्ती कळीत करूं हांव कांय फाटीं सरलो ना देवाचे उतार हे पृथ्वीच्या राष्ट्रानो देवाच्या माना गीत गाया पृथ्वीच्या राष्ट्रानो देवाच्या
देवाच्या माना गीत गाया. देवा तुझ्या उदारपणात येतेस पाऊस तुवे गाठलो. करपून गार जाल्लो तुझं स्वंत घाव नव्यान सुफळ केलो. थंय तुझे परचे बेडार बांधले. तुझ्या उदार मना दुबळ्या धाकट्यांक म्हण तुवें तयार केले. पृथ्वीच्या राष्ट्रानो देवाच्या माना गीत गाया. दिसान दीस आमचो हारभार घेतल्या देवान जावं मोहिमा. आमकां सांबाळ व्हरतलो देव तोच. कसलो देव आमचो ताच्या हातांत आसा आमचे दार. वय सर्वेस्पर आमचो देव मरणांतली आमकां निवारूंक शकता. पृथ्वीच्या राष्ट्रानो देवाच्या माना गीत गाया. पृथ्वीच्या राष्ट्रानो देवाच्या माना गीत गाया. बापा लागी मागतलो आनी तो तुमकां एक मजतदार दितलो आनी तो तुमचे सवें सदांकाल रावतलो. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोफे आसो. तुमच्या सोवे आसो. जुवां प्रमाणे जेसू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोमिया. त्या वेळी जेजू आपली दिश्ट सर्गाक लावन म्हणालो, बापा येवंक असली घडी पावली. तुझ्या पुतान तुका महिमा दिवच्याक तुझ्या पुताक महिमेवंत कर. तुवें ताच्या आदीन दिल्ल्या सोमेस्तांक ताणें सासणीक जिवीत दिवचे खातीर तुवें ताका सगळ्या मनशा कुळाचेर अधिकार दिलोय. तें सासणीक जिवीत हें तुका एकल्याक खऱ्या देवाक आनी तुवें पाठयल्ल्या जेजू क्रिस्ताक वळखोवचें. तुवें म्हाका करून दिल्लें काम संपवून हांवें तुजी महिमा संवसारी परगटली. बापा संवसाराच्या आरंभ आदीं तुजें सोवें म्हाका आसलें ते महिमेंत म्हाका आतां तुवें तुजे मुखार महिमेवंत कर. तुवें संवसारांतले विंसून कांड म्हाका दिलाय तांकां तुजें नांव हांवें कळीत केलां. जें तुजें आसलें तांकां तुवें म्हाका दिलें. तुज्या उतराक ते काल जाल्यात. म्हाका तुवें दिल्लें तें सोर तुजे तावन आयलां म्हूण आतां ते जाणा जाल्यात. कित्याक तुजे तावन हांव कितें शिकलां तेंच हांवें तांकां दिलां.
ताणी तें घेवन तुजे तावन हांव आयिल्लो खरें म्हणून ते समजल्यात अशें तुवेंच म्हाका धाडलें म्हणून तांची पातयेणी ताचे पासत हांव मागतां संवसारा पासत हांव मागिना तुवें म्हज्या आदीन दिल्ल्या सुमेस्त पासत हांव मागतां म्हजें आसा तें सगळें तुजें सगळें म्हजेंच म्हजी महिमा तांचे मरिफात परगट जाता ह्या फुडा हांव संवसारांत ना पूण ते संवसारांत आसात हांव तांचे सरशीं फाटीं येता देवाचे उतार हे Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. देवाच्या उतराप्रमाणे आमची जिणी आमी रुपीत करया क्रिस्ततय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो ताका देवाचेर वर्ती पातयेणी संवसार सांडच्या पयलें कितें पुणी एक बरें काम करी जाय म्हूण ताणें चिंतलें देवान दिल्लें विस्नार देणी ताचे कडेन आसली ताणें चिंतलें की एक ल्हान इगर्ज बांदया म्हूण गुड्या वयर इगर्ज बांदचें काम ताणें सुरू केलें पूण प्लॅन कोणाकी सांगोंक ना कित्याक म्हळ्यार आयच्या काळार प्लॅन सांगोंक सुरू केल्यार जण एकल्याक एक एक रितीन ते सांगतात वैगिने आमकां समाधानान जियोंक ते सोडनात इवन तुमी नवें घर बांदल्या उपरांत घर व्हंकलाक आयिल्ल्यांची उतरां लो वायका घर तुमी बांदल्लें तुमच्या रुची प्रमाणे बांदल्लें वैगिने ताणी येवन हेंची किचनाक आसोनच आसलें फाटल्यान तितकें दिशीन आहल्या बरें आहलें बाथरूम तितकें ल्हान जालें ही नातात हे तुमी न्ही नांवची असले आयडिया दिता त्या देखून ताणें प्लॅन कोणाकी सांगोंक ना इगर्ज बांदून जाली इगर्जेचें उक्तावणाक सगळ्यांक ताणें आपयलें सगळां आयलीं मजबूत रितीन इगर्ज बांदल्ली सगळ्यांनी पळयलें बारी बरी जाल्ली इगर्ज सगळ्यांक रूस जाताय ना न्ही थोड्यांक आमटान इल्ली चड जाता थोड्यांक मीठ इल्लें उणें जाता थोड्यांक तीख इल्लें चड उणें एक एकल्याची जीब एक एक रितीन आसता ताका कालें करूं जाता आतां पळयल्लें पुरो म्हणालें ही गरज म्हणी बरी आसा मो आमी कालें काळो कांत बसोन मागणें करचें गी लायटींग नांत या लायट नांत पळय ताका ही गरज बांदल्लो मुखार येवन म्हणालो लायटा विशीं तुमी चिंता करची नाका ह्या गुडामळांत कितलीं कुटुंबां आसात गी सकट कुटुंबाक एक एक दिवो हांवें दिला आनी इगर्जेंत ल्हान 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 कुडां केल्यांत वटीर आनी तांकां सांगलां केदाळा तुमी इगर्जेक येतात की तुमचो दिवो तुमी पेटोवंच तुमचो दिवो पेटयल्ल्या वेळार तुमच्या जाग्यार उजवाड आसतलो कित्याक त्या दाडा करंट येवं नाटलें तुमी ल्हान आसतना करंट आहलें ना कॅन्डलाच्या उजवाडांत मिसाचें बलिदान पेटयतालीं वयगिने आतां 25 लायट आहल्यार आमकां वय आमचो तो लायट डिम जाला जाल्यार आनी आमकां दिसचें काय वय ओके त्या दाडा ल्हान चिमणी पेटयल्यार सगळ्या घरांत आसच्यो वस्तू दिसताल्यो वयगिने आतां या वंटीक 4 या वंटीक 4 या वंटीक 4 या वंटीक 4 वयर ल्हान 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 25 लायट जाल्यार कोयती खंय दवरल्या म्हण आमकां दिसना म्हळ्यार आमची दिश्ट खंयच्या तावन खंय गेल्या ओके ताका तो म्हणालो जेन्ना तुमी ह्या इगर्जेंत आसतात तेन्ना ही इगर्ज उजवाडा बरीत आसतली जेन्ना तुमी इगर्जेक येनात जेन्ना ती इगर्जेंत काळोख आसतलो तुमच्या जाग्यार उजवाड जायी गी तुमी तुमचो दिवो पेटोवचो क्रिस्ततय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो तुमी जावन आसात ह्या संवसाराचो उजवाड तुमचो उजवाड ह्या संवसारांत फांकोन दी सर्गाक सोडून वेच्या पयलें जेजून दिल्लो आदेश वो
सगळ्या संवसाराक म्हजी सुवार्थ तुम्ही प्रगट करा, म्हाका तुम्ही साक्ष जाया. सो सर्गार सोडून गेल्ल्या जेजूक कोण साक्ष जावन आसात? जिवंत जावन अशी ह्या संवसारार जियोवची आमी सोम्याची साक्ष जावन आसात. तर सोम्याचो उजवाड ह्या संवसारांत पांक जाय जाल्यार आमचो उजवाड, आमचो दिवो सदांच पेटोवन आस जाय. आमच्या क्रिस्ती जिविताचो उजवाड सदांच पेटोवन आस जाय. त्या खातीरच सोम्यान म्हळां, हांव सदांच तुमच्या सांगात आसा, हांव खंय पयस वचना, तुमच्या सांगातात आसा, पूण हांव आसा म्हणून दाखोवन दिवचें काम तुमचें जावन आसा. त्या देखून मोगाच्या भावनांनी भयणीनो आमी हर एकली क्रिस्ताक साक्ष जावंक आपोवणे मेळिल्ली जावन आसा. कित्याक सोमी येदोळूच सर्गाक सोडून गेला, आमी पवित्र आत्म्याच्या येण्याक राखून रावल्या. म्हणटा आसतना हे स्वर्गारोहणाचें फेस्त आमी सादारण रितीन आचरण करूंक जायना. हें फेस्त म्हळ्यार एका रितीन रिले रेस आसले बरी. रिले रेस पळय लागीं 100 into 400 कितले जण धांवतात तातूंत? 4 जण 100 मिटर धांवतात. तांच्या हातांत कालें आसता, एक कोल आसता, वय न्ही. तो कोल इम्पॉर्टंट, तूं कितले फास्ट धांवता इम्पॉर्टंट न्ही, कोल करेक्ट काण घेवचें इम्पॉर्टंट. काण घेवन तुवें धांवक आसा. आतां पळया, आईच्या वांजेलान म्हळें म्हजें काम हांवें संपयलां आनी तांकां हांवें तें हस्तांतर केलां. सोम्यान ताचें काम संपोवन तो सर्गाक सोडून वयच्या पयलें सोम्यान कितें काम केलें गी, तें काम करूंक आपल्या शिसांक ताणें सांगलें, वसा संवसाराच्या पंथान पंथ पर्यंत वचून म्हजी शुभवार्ता प्रगट करा. तो दांडो शिसांच्या हाताक दिलो, शिसांनी तांच्या हाताक दिलो. आज कोणाच्या हातांत आसा? आमच्या हातांत आसा. तुवें सारक्या रितीन धांवल्यार जेजू संवसाराक कळटा, धांवना जाल्यार तो संवसाराक कळना. तर मग अशा भावनांनी भयणीनो आमी म्हणटा मोर्न सक्कडी आखेर करता म्हणून, वय की न्ही. ह्या संवसारान जियेल्ल्याक हर एकल्याक मोर्न आसा. एक दीस मोरता म्हणून आमकां सगळ्यांक कळटा, गोत्त आसा की ना, वय की न्ही. जाल्यार 75 वर्सां गेल्या उपरांत कोर्टाक धांवता, म्हजो जागो म्हाका जाय, म्हजो जागो म्हाका जाय. 75 एक 40 कोर्टाक धांवसर केल्यार वण्णी आहले. हें 75 जाल्या उपरांत दांडो काणग्यान कोर्टांत आसता. काल्याक आमची जाग्याची एक केस आसा साहेबा. पळय, म्हळ्यार आमी हर एकले ह्या संवसारांत परफेक्ट जावंक वावुरता, वय की न्ही. आतां पळया, भुरग्यांची इस्काल जाली, इस्कालाच्या पयलें एक 15 दिसां पयलें खंयचे इस्कालाक आमच्या भुरग्यांक घालचें? आर्ट्स काण घेवचें की कॉमर्स काण घेवचें की सायन्स? 35 मार्क आहल्यार सायन्स, आर्ट्स नाका. कॉमर्साक घालया, कोणाच्या बापायचे बँक आहा की देवच जाणा. हां, ओके, बरें बरें बरें. थोडीं बरीं शिकल्लीं सायन्साक येतात, बँकांत काम मेळटा म्हणली धैर्य आसलीं कॉमर्साक वतात, आनी कांय ना म्हणलें आर्ट्साक वचून मोजतात. करचें मागीर ताणींत काले मुडी. ओके, आनी कांय नातली नट बोल्ट टायट करूंक ITI गी कालेंगी आं. आनी थोड्या आवय बापायनी म्हणचें वो कांय ना, हाच्या मांड्याक कांय वचना. लास्टाक तुमकां 2 उडी शीत घालचें जाल्यार ताणेंत घालीचें. हय, प्रेज द लॉर्ड. ती सायन्साक गेल्ली हांगा आसनात, कॅनडा वचून बसतात. मरतना ती तुमच्या गळ्याक एक तेंबो उदक सोडूंक येना, उदक सोडूंक वतो ITI केल्लोच जायचे घरा बस. प्रेज द लॉर्ड. ओके, सो कळ्ळें एक आमी बरें करीत जाय म्हणून सांगून कोर्सस पुरा आई ते करता. ओके, आनी आमची कूड पळया आमी कितल्या बऱ्या रितीन सांबाळटा, वय की न्ही. हां, तकलेतावन धरल्लें पांयाच्या बोटा पर्यंत, वय की न्ही. वय कितले केसां विशयेंत आमकां चिंता,
तोंडा विशयन चिंता, काती विशयन चिंता, नाक्षे विशयन चिंता, कोली कोली चिंतास. त्या खातीर डव, फेमिया, पॅन्टीन, विविल, लॅक्मे, पॉन्स एज मिरेकल क्रीम, हेड अँड शोल्डर, विक्स, अमृतांजन, एक्स ऑइल, डोलो 650, डायट, वॉक, कितल्यो वस्तू देवा, कितल्यो वस्तू. थोडी बाथरूमाक गेल्यार त्या केसाक 4 बोटली शॅम्पू, एक फर्स्ट खंय आनी एक कंडिशनर खंय आनी एक इतले शॅम्पू घालून लास्टाक बांदया म्हूण अशें ओडताना येदी शेंडी मेळटा. एका बोटलीक 300 रुपये दिवन 4 केसी हाताक मेळनात. नाव न्हू एक पटी उगयतना एक पटीक येवनचे केस तेंकालें स्टिकर पिक्कर पुरो इकून येतात न्ही. कुदलीत रे कोडी अम्मा म्हळ्यार 4 स्टिकर पॅकेट मेळटात तातूंत. जाल्यार आमी परफेक्ट जावंक प्रयत्न करता, पूण इतले आमी ह्या कुडी विशीं जागृत केल्यार ती कूड उरताय ना, कूड उरना. पूण देव सांगता कुडीच्या की तुमच्या आत्म्याची केर घेया, तुमचो आत्मो राखून व्हरा. तुमचो आत्मो कूड भुंय कुशीन पैण करते आसा, सिमिस्त्री कुशीन पैण करते आसा, तुमची कूड सर्गा कुशीन पैण करते आसा. तर आज इतलें केर गेल्ली तुमची कूड सिमिस्त्री उशी आपली पैण करता आसतना, तुमचो आत्मो सर्गा कुशी पैण करता आसतना त्या आत्म्याक पासपोर्ट मेळत गी. सर्गाक प्रवेश जावंक पासपोर्ट मेळत गी. आज पासपोर्टाक एप्लिकेशन घालता आसतना आधार कार्ड सरी इल्ला, स्कूल सर्टिफिकेट सरी इल्ला, ತಂದೆ ಹೆಸರು सरी इल्ला म्हूण रिजेक्ट जावन येता आसतना तुजो आत्मो सर्ग प्रवेशाक पासपोर्ट घालता आसतना रिजेक्ट जावनची संगती कितल्यो आसतल्यो. अप्रूप देवा थंय येवचें, मागण्या थंय निरासक्त, नानातले संबंध, हेरां विशीं कांय एक जागृतकाय नातलें जिवीत, पवित्र सभेतावन पयस गेल्लें जिवीत, हें सगळीं आमकां सर्गाक प्रवेश करूंक अडकळ जातात. तर मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, आज आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे आमची जिणी रुपीत करी जाय जाल्यार आमी इल्लें काम करूंक आसा. आमची क्रिस्ती जिणी असो उसवाड ह्या संवसाराक पावोवंक आसा. त्या खातीरच मनशांक कुमोक करचो एक युरोपियन नियोगाचो अध्यक्ष जावन आसो आल्बर्ट नावेरा कश्टांत आसल्ल्यांक कुमोक करच्या नियोगाचो अध्यक्ष जावन आसो आल्बर्ट नावेरा म्हणटा, सगळे मनुष्य जनांग आज लो जाल्यार सारक्या मार्गान अनागरिकतेच्या कुशीक पावलां काडल्यांत म्हणटा. आज हर एकल्याक एक मोल आसा पळय ह्या संवसारांत. मनशाक मनशान मोल दिवंक आज मनीस शिकते ना. येत थोड्याच दिसांनी एक मर्डर जालें, तुमी युट्यूबार पळयलां जावंक पुरो. मर्डर केल्लो व्यक्ती कोण, ताणें केल्लें काम कालें, ताच्या घराक फ्री जावन रेव मारल्या, रीण 30,000 रीण दिलां. बापय करंट शॉक मारून जिवीत आनी मरणाच्या कुशीन आसतना ह्याच व्यक्तीन
ताच्या बापायक रगत दिवन तसो जीव वांचयला. रगत उणें पडले वेळार आपल्या सगळ्या फ्रेंड्साक खाणी घेवन आस्पत्र्याक वचोन ताच्या बापायचो जीव वांचयला आसतना त्या व्यक्तीक कोयतेन आज मारन दिशी मारला म्हणटा आसतना मनशा जिवीत खंय तावन खंय गेला म्हूण चिंता आस. आज आमी क्रिस्तांव जावन मोगाच्या भावनांनी भयणीनो आमचें जिवीत उक्तो बायबल जावंक जाय. पुनर्जीवन जाल्लो क्रिस्ताक आमी ह्या संवसाराक दाखोवंक हरियकल्यांनी आमी क्रिस्तांव जावन आमचें काम करूंक आज आसा. आज सोडदोड कोणाकी ना. मारचें कातरचें रगत वारोवचेंत आयचें ह्या आधुनीक संवसाराची रीत जावन गेल्या आसतना आमी क्रिस्तांव जावन कशें ह्या संवसारांत आमचें क्रिस्तांवपणाचो उजवाड आमी पांकयेत म्हणल्यार सवाल आमचे मुखार आसा. क्रिस्टोफर एकलो दैवाचेर चड बोवार्थ दवरलो मनीस. ताचो खुशीचो घरचो मिसाकी वसनातलो की थंय कामगारा बसून वगत आसतलो. त्या खातीर हाणें चिंतलें ताका एक बायबल पोस्टार धाडून सोडया, तो म्हणी वाचून दितो म्हण. हाणें बरें करून बायबल एक पॅक करून स्पीड पोस्ट केलो. 3 दिसांनी बायबल ताका खंडीती पावला. दुसऱ्या हप्त्यांत तो पळयता घरच्या कचऱ्या डब्यांत हो बायबल दिसते आसा ताका. हाका राग आयलो. बायबल काणी घेवन सीदा घरा भितर गेलो आनी म्हणालो हांवें धाडिल्लो बायबल तुवें वाचलो जाल्यार तुका देव तांतू मेळटो. ताका तो म्हणालो हांव बायबल वाचते आसा, कालें वाचताय, हांव 25 वर्सां हांव वाचते आसा, म्हाका तर अर्थ जावना, तुका 3 दिसां भितर अर्थ जालो गी. ना हांव 10 वर्सां हांव तुका वाचते आसा. आनी 10 वर्सां हांव तुका वाचते आसा, म्हाका तूं अर्थ जावनाय आनीकी. आनी बायबल कयन तावन अर्थ जाता. मोगाचें न्हू एक बरो येणार म्हणटा क्रिस्ताक समजनातले 100 जण भायर आसतीत जाल्यार, क्रिस्ताक वळखनातले 100 जण भायर आसतीत जाल्यार तांत एकलो मात्र बायबल वाचता खंय, 99 जण तुमकां वाचतात खंय. तुमी सांजेर घालन लदीन सुर केल्यार तांकां तोत्त बायबल जाता. गो बायलान तुमी सदांचो तेर्स करचो वेळ येता आसतना दोगांनी न्यांगे म्हणून उलोवन लढाई करून सुर केल्यार तांकां तोत्त बायबल जाता. त्या खातीर मोगाच्या भावनांनी भयणीनो आमच्या जिणी ह्या संवसारांत सर्ग कुशीक आमी काडचें मेळट जावन आसा. आज आमी आमकांच आमी विचारया तुजी जिणी सर्ग कुशीक वेची ती वाट जाल्या की न्ही यमकंडा कुशीक तुवें काडची वाट जाल्या. कित्याक देवान आमकां सगळ्यांकी आज स्वातंत्र्य दिलां. सर्ग तुजो कर्ण काणगेयत, यमकोंडी तुजें कर्ण काणगेयत. देव तुका फोर्स करिना, पूण देव सांगता तुजो दिवो सदांच परजळोवन दी. तुजो क्रिस्तांवपणाचो दिवो सदांच परजळोवन दी. व्हड संगतींनी न्हय जाल्यार ल्हान संगतींनी आमी आमच्या काळजांत वस्ती करनाच्या सोम्याक हेरांक दाखोवंक प्रयत्न करया. तुमी सबारांच्या तोंडात हांव आयकलां जावंक पुरो. कोणपुणी एका गरजेवंताक तुमी सडन वचून हेल्प केल्यार काले म्हणटात. कोणगी एकलो कश्टांत आसल्या त्या व्यक्तीक ताणें आपयनासतना तुमी वचून ताका इल्लें कांयपूण इल्लें कुमोक केल्ल्या वेळार तो काले म्हणत देव बरें करूं मागीर न्ही तें तुमकां देव बरें करून. दुसऱ्या कडेन काले म्हणत देवा बरीन तो आयलो. त्या देखून आज देव इमाजी रुपार येना, देव जिवंत रुपार येता तें तुज्यात रुपार. तर तूं हेरांक देव जाताय जाल्यार तुकाय एकलो देव जावंक सदांय
तयार जावन आसता. तर सोम्या आमी आमच्या जिणयेंत हेरांक दाखोवन दिवया आनी सोम्याची सुवार्थ सदांच ह्या संवसारांत प्रसार जावचे बरें पळया. आमेन. कुटुंब जावन ह्या पुणतळाक आमी आयल्या आसतना ह्या पुणतळाक येता आसतना आमी आमचीच मागणी आमी देवाक भेटोवंक हाडल्यांत. तर भक्तीपणांत ही मागणी आतां सर्वेस्पराच्या पांयांतळा आतां आमी भेटोवन मागया. सर्गींच्या बाप्पा, पवित्र सभा चलोन व्हरच्या आनी पवित्र सभेक निस्वार्थी सेवा दिवच्या आमच्या पापा साहेबाक, गवळी बापांक, एजाकांक, धार्मिकांक राख आनी सांबाळ. तांच्या वावरांत तांकां फावो तो प्रतिफळ लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी आनी राजकारभाऱ्यांनी सतानितीन आमचो देश चलोवन व्हरूंक भ्रष्टाचार अनित अन्याय सांडून दुबळ्या धाकट्यांच्या गरजांक आदार दिवंक तांकां प्रेरण लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या युवा जाणांनी संवसारी आनी लौकीक संगतेक बोलोवन तांची जिणी होगडाय नाशे बगार तुज्या पुता जेजूच्या सुवार्थेच्या स्पिरितान तांची जिणी रुपीत कर सर्गींचे राज स्थापन करूंक तांकां कृपाने बोळ दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. हांगासर जमलेल्या तुज्या मोगाळ सांत आंतोनीच्या भक्तिकांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तांची मागणी आनी तेसावां तांचे खंत बेजाराय आनी काळजाचे आस्कार सुस्कार हाडून ह्या पुणशेताक आयल्यान तांची आशा अपेक्षा सुपळ कर आनी तांकां तुज्या भरपूर आशिर्वादांनी भर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. शारिरीक आनी मतीच्या पिडेन कश्टांच्या पिडेस्तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. पिडे शिडेंतली तांकां निवार म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या पुणशेताच्या अभिवृद्धीच्या कामाक विविध रितींनी आदार दिल्ल्यांचेर आनी उदार मनाच्या दानीचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी शंबरांनी तांकां फाटी दी. फुडें जावंक आसची बरीं कामां शेवटाक पावय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमी आपूण शेताक येता आसतना हाडलेली ती मागणी माऊनपणी आतां आमी समर्पया. पदवेदारा सस्नाच्या देवा आमची थोडी कलती प्रार्थना तुज्या पांयां तळा आमी आतां समर्पिल्यांत. तुजी कुशी वयतर जाल्यार ती स्विकार कर. आमकां तुज्या आशिर्वादांनी बर म्हण तुज्या पुता जेजूचे नांवी हे मागणे आमी करता. आमेन. आज भेटता उड्या वायनास दयेन स्वीकार कर म्हूण मागता. बापा तुजी भुरगीं ओपून तुगे बापा उंडो भाव भयणीनो म्हज्यानी तुमचें बलिदान सर्पद्रा देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण म्हाका तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक आमच्या नक्क्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घे. मोगाळा बापा पाता करचे प्रास मोरूंक तुज्या बागेवन रक्त साक्षांक तुवें कृपा दिली. ह्या दण्या पासो तुका दिन वाचून ह्यो वाखणेचो यज्ञ आमी तुका समर्पिता.
तांतो वांटो घेवन आमी आमकां सगळेंच तुका समर्पूंक आनी जिवाप्रास अदीक तुजो मोग करूंक आमकां फावो कर म्हूण आमी कलतेपणी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सोवे आसो. आमची काळसां उबारुया. सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदोदरांनी सासनाच्या देवा सोर कळ्यांनी सोर तें जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवी आमी तुका दिन वासूंक फावो वो कायदो नितेसो आनी आमच्या फायद्यासो. चार्ल्स आनी ताच्या संगात्या रक्तसाक्षांक जेजूच्या पावलांनी चलोवन आनी आपले रगत उबारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी ताका साक्ष दिवच्याक आमकां तूं घट करताय आनी अशें आमच्या अस्कतकायेन क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं तुजें बळ संपूर्णयेन परसळता. देखून सर्गींच्या देवदूता संगाती आमी पृथ्वीचे निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कुडू आनी रगत. आपले सुखुशेन कश्ट मरून सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तेच परी जवान जाताच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात हे म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्या तुमचे पसोत आनी सुमेस्त मनशा पसोत हें वावरतलें हे म्हज्या उगडासाक करात. बावार्ता सोगोट परगचुया.
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास काडटा आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम सुमेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण नम्रतयेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भाग्यवंत बापा, जेराल्ड आयसाक आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव क्वार मुरये देवाचे मे सांगाती, भगवंत जुजे तिजो पती, भगवंत धर्मदूतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससणांच्या सुखांत आमकां वांटोवती. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पत्वेतार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. सद्वंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन देर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता जशें आमचीं पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या बागान आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्या बरोवशेन अतरेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सोर पातकांतल्यान सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटय. कित्याक रसवडकी पदवे आनी महिमा तुजी ससनांच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदूतां मुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण ज्या पवित्र सभेच्या बोवाताचे दिश्ट घालून तुजे खुशी प्रमाणे तिका शांती दिवन एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोफे आसूं. तुमचे सवे आसूं. भाव भयणीनो एकामेकाक शांती दिवया. संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूट देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूट देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दे आमकां शांती दे. पळया ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपण मेळ्ळी आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण चोत्रानूच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमा
म्हाका देवू जिणे नंदन करता स्वागत मोगाळ सुमिया काळजा ते म्हूण म्हाका म्हाकाच तुका देवू तुजे दयेक जाता स्वागत मोगाळ सुमिया काळजाम ये म्हूण म्हाका म्हाकाच तुका देवू तुजे दयेक जाता कानान तुज्या पोस्ताय गुरपे झलाबयता सुकून गेल्या शिळ्या गोपान पाटी घेता कानान तुज्या पोस्ताय गुरपे झलाबयता सुकून गेल्या शिळ्या गोपान पाटी घेता स्वागत मोगाळ सुमिया काळजान गे म्हूण म्हाका म्हाकाच तुका देवू तुजे दयेक जाता स्वागत मोगाळ सुमिया काळजान गे म्हूण म्हाका म्हाकाच तुका देवू तुजे दयेक जाता सोम्या पळाशीक जावच्या तुजे बरे सर्वांचो मोग करच्या हावे संसारा रे स्वागत मोगाळ सुमिया काळजान ये म्हूण म्हाका म्हाकाच तुका देवू तुजे दयेक जाता प्रार्थुया बापा तुज्या बागेमध्ये रक्षक सक्चेन जै संभ्रमून जेजूचा जैतच्या गोटांत आमी वांटो घेतला दोगदण्यांनी मरण सोसूंक तांकां आदार दिल्लो त्या सर्गींच्या जेवणा वरवीं कश्टां अडकळींत भियेन आसतना खऱ्या बावार्थांत आनी तुज्या मोगान तीर रावंक आमकां इंगटाय मेळ्ळो क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोफे आसूं तुमचे सोय आसूं सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा देवाची व्हड उपकार सुमार 400 वर्सांची दीर्घ चरित्र आसच्या ह्या सांत आंतोनीच्या केरेकाट्यांतल्या पोंतळार तुमी आसात सांत आंतोनीचे विनवणेन ह्या पोंतळाक येवच्या आयिल्ल्या भक्तिकांक ताच्या विनवण्याचो व्हड आदार लाभलो आसा आनी ह्या मुखांत्र देवाची व्हड कृत्यां तांच्या जिवितांत जाल्ली अनुभव तांचो आयच्या दिसा ह्याच विश्वासान ह्या पोंतळार तुमी आसात तुमच्यो विनवण्यो ज्यो तुमी
सांत आंतोनीच्या पांयांतळी दवरल्यात त्या सर विनवण्यांक सांत आंतोन ताचो मागण्यांचो आधार दिवन देवातान व्हड कृत्यां तुमच्या जिवितांत तो करून दी म्हणून हांव मागतां. जें कितें आज ह्या पुंतळार तुमी मागलां, ज्या कोणा पासत तुमी मागलां तें सगळें तुमकां व्हड मापान फावो जावं दी म्हणून हांव आशेतां. आनी मुखारी म्हज्या मागण्यांच्या जिवितांत तुमचे पासत तुमच्या इराद्यां पासत मागतलो म्हणून म्हजी मागणी तुमकां हांव बसयतां. ह्या जुबल्यावाच्या वर्सा आमी आसा पूण शेताची भेट करूंक प्रत्येक उलो पवित्र सभेन दिल्लो आसा. ह्या पुंतळाक तुमकां भेट करूंक तुमच्या कुटुंबा समेत येवंक हें पुणशेत तुमकां सदांच उक्तें आसा आनी हें पुणशेत तुमकां सदांच स्वागत दिता. ह्या पुणशेतांत हर एका मंगळारा सांत आंतोनीची नोवेनां आसात. नोवेनाच्या दिसा सकाळीं 10 वरार पवित्र सक्रामेंताचें आराधन, 11 वरार मीस, उपरांत नोवेन आनी उपरांत आयिल्ल्या भक्तिकांक जेवण. हर एका आयतारा सकाळीं 10:30 वरार हांगासर मीस आसा. हप्त्या मदें ह्या मंगळाराचें हांगासर येवन मिसाचें बलिदान पेटोवंक कोणाक असाध्य जाता तांकां आयताराचें हांगासर येवंक आनी मिसाचें बलिदान पेटोवंक अवकाश सदांच आसा. ह्या पुणशेतांत भक्तिकांक हेर सवाय मेळटा. भुरग्यांक तशेंच कुटुंबांचेर वांजेल रजार, आत्मीक समालोचन, कुमसारां ही सेवा गरज आसलेल्यांनी फोना मुखांतर सुरवेळेस कळोवन येवच्याक विनंती आसा. कुटुंबा समेत ह्या पंगड जावन येतेल्यांक मिसाची गरज आसा जाल्यार जोगती मांडावळ आमी घालता. ह्या पुणशेतांत धर्मीक वस्तूंचें स्टॉल आसा. पवित्र उदक, तेल, दुंप, कोंतां, बेंतिण्यो, सांत आंतोनीच्यो ल्हान माज्यो, जेजूची सुवार्ता बूक, बायबल, वाती आनी हेर जायत्यो वस्तू हांगासर मेळटात. खंयच्याय धर्मीक वस्तूंची गरज आसा जाल्यार स्टॉलाक तुमी भेट दिवयेत. मिसां दिवंक कोणायकी आसान जाल्यार दफ्तरांत मिसां आमी घेता. नोवेनांच्या आनी हेर दिसांच्या मिसाक तास रुपये 300, नोवेनांच्या दिसा मुर्दोम मीस दिवचें जाल्यार तास रुपये 500. हर एका मंगळारा भक्तिकांक दिवच्या जेवणाक प्रायोजक रावंक अवकाश आसा. रुपये 8,000 दिवन एका दिसाच्या जेवणाक प्रायोजक रावयेत. तांचे प्रमाणे चड या उणें दिवन ह्या जेवणा बाबतींत आधार तुमी दिवयेत. ह्या पुणशेतांत अभिवृद्धीची जायतीं योजना हाती घेवचें चिंताप आसा. ह्या पैकी आमी हातीन धरलें पयलें योजन निर्गतिकांच्या आश्रयाचें योजन. हें योजन पंथा पावन निर्गतिकांक फुंक्याक वस्ती जेवण दिवंक आमी आशेता. आनी ह्या मुखांतर दुबळ्या धाकट्यांतय क्रिस्ताकच पळोवन क्रिस्ताचे सेवेक आमी लागता. काकुळतीचें हें वर्तें काम. ह्या कामाक कुमकेचो हात दिवंक कोणायकी मन आसा जाल्यार तुमचें दान ल्हान या व्हड तें दफ्तरांत आमी घेता. ह्या योजनांचो विवर आटापची मनावी पत्रांय स्टॉलांत तशेंच दफ्तरांत मेळटात. तशेंच पोर्टिकोंत एका मेजाचेर ती दवरलेली आसात. टिपयचेर ती दवरलेली आसात. ती तुमी घेवन वशेत. हेरांक तुमी दिवयेत आनी हेरां तावनी ह्या योजना खातीर दान मेळचें बरें तुमी प्रयत्न करयेत. तुमी हे दिशेन दिवच्या आदाराक तुमकां देव बरें करूं. ह्याच म्हयन्याच्या जून 13 तारखेर शुक्रारा ह्या पुंतळाची सांत आंतोनीची वार्षिक महापरब आमी व्हड दाबाजान संभ्रमता. पयल्यान पयलें तुमकां समेस्तांक तुमच्या कुटुंबा समेत ह्या फेस्ताक येवच्याक हांव मोगाचें आपोवणें दितां. त्या दिसा सकाळीं 10 वरार मुर्दोम दिल्ल्यांक आनी दान दिल्ल्यांक मानाची वात आमी वांटतल्या. आनी तशेंच 10:30 वरार उडपीचो बिस्प अदीक मनादीक दोतोर जेराल्ड आयझॅक लोबो मिसाचें बलिदान भेटयतलो. आनी उपरांत मिसा उपरांत महादानीक तो मान करतलो. त्या दिसा आजार आसलेल्या हर एकल्याक जेवणाची मांडावळ आमी घालतल्या.
आनी सांजेर 4 वरार मनादिक बाप विरेश मॉरस तीर्थहळ्ळी फिरगजीसो फिरगज ह्या जाग हांगासर आराधन सोलून व्हरून मिसाचें बलिदान भेटयतलो. ह्या फेस्ताक ह्या दिसाक तुमकां समेस्तांक हांव मोगाचो येवकार मागतां. फेस्ताच्या संदर्भार जायतो खर्च आसा. ह्या खर्चा बाबतींत कोणाक आदार दिवंक आसा जाल्यार मुर्दोम दिवन ₹500, पिरचेंत रावन ₹20,000 आनी अशें हेर दान दिवन 10, 5, 2, 1,000 अशें दान दिवन तुमी ह्या फेस्ताच्या खर्चा बाबतींत ह्या जेवणा बाबतींत आदार दिवयेत. सांत आंतोनीची भरपूर आशिर्वादां तुमकां हांव मागतां. फेस्ताक येयात. सांत आंतोनी मुखांत फावो केल्ल्या उपकारांक देवाक अर्गां दियात आनी सांत आंतोनीचे विनवणे मुखांत देवाची दराळ कृपे आशिर्वादां तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबांचेर जोड घेयात. आयच्या दिसा हांगासर येवन आराधन सोलून व्हरून मिसाचें बलिदान भेटोवन अपुरबायेचो शर्माव दिल्ल्या मनादिक बाप रोमन पिंटो कबळे फिरगजीचो फिरगज ह्या जाग तांचो तुमच्या समेस्तांच्या नांवान हांव उपकार भोवडटां. फादर तुमकां देव बरें करूं. सुवार्ता परगट करच्या आनी तशेंच गवळीक वावर जो तुमी करनासात तातूंत तुमकां हांव सर बरें मागतां. देवाची कृपे आशिर्वादां तुमचे सदांच आसूं दी म्हणून हांव मागतां. फेस्ता दिसा कोणायकी काणीक हाडन काणिकेच्या पुरशावांक मेळोवंक आसा जाल्यार ताकाय अवकाश आसा. आयच्या दिसा देवस्तुतेक आदार दिल्ल्यांचो हांव उपकार भोवडटां. वासाप वाचलेल्यांचो आनी तशेंच हांगासर कॉयरांत रावन आमकां आराधनांक तशेंच मिसाच्या बलिदानांक गितां गावंक आदार दिल्ल्यांचो हर एकल्याचो उपकार भोवडटां. संगीत दिल्ल्या लॉयड रिबेरो गंगोळ्ळीचो आनी सांगाता रोजी फिलोमिना टिचर तशेंच रिना मेंडोन्सा आनी तशेंच आल्फ्रेड बैंदूर टावन ताल्लूर टावन जेनिफर हांचो समेस्तांचो उपकार भोवडटां. तुमकां देव बरें करूं. आनी तशेंच हर एका मंगळारा हांगासर किर्तनां गावंक आमकां कोमो करच्या रिना मेंडोन्सा ताल्लूर इसोय उपकार भोवडटां. तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. सांत आंतोनीचे विनवणेन देवाचे कृपे आशिर्वादां तुमकां सदांच वडमापान फावो जावं. ह्या हप्त्यांत जेवणांत तशेंच अभिवृद्धीच्या कार्यांक दान दिल्ल्यांची नांवां हे पर्यासांत नांवां वाचता वाचता दानिनी फुडें येवचें आनी मनांची वात मनादिक बाप रोमन पिंटो हांचे तावन घेवची. मनादिक बाप रोमन पिंटो हांणी ही आशिर्वादीत केल्ली वात दानीक दिवंक जाय म्हणून हांव विनंती करतां. अभिवृद्धीच्या कार्यांक आयिल्लें दान विजय अल्मेडा मुंबय 5,000, जुली सांतियागो मुंबय 3,000, अलिस्टर इजेकिल पिरेरा किरें 1,000, मेलरॉय जेस्टन लुविस फजीर 7,000, रॉबर्ट डिसोजा शिवमोग्गा 10,000, सिल्वन आनी समीना लोपेज होन्नावर 5,000, जिया अंद्रादे मंगळूरू 1,000, रॉनी डिसोजा आनी दिवचें एस्तेल डिसोजा हिच्या उडासाक बसरूरू 3,000, डायना क्रास्ता 2,000, प्रमोद पीटर लसरादो 5,000, रॉबर्ट शाइनी मेंडोन्सा हॉस्पेट 25,000, पियूस आनी प्रमिला फर्नांडीस आनी कुटुंब नेल्लीकार 4,000, जेफ सन्नी डिसोजा कुंदापूर 25,000. तशेंच जेवणाक आयिल्लें दान वॉल्टर वास उद्यावर 1,000, जस्टिन मिरांदा गंगोळ्ळी 6,000, मार्वेल रिया रेगो कुलशेखर 6,000, रीना फ्रँकलिन डायस बेंगलोर 2,000, रीवा मेंडोन्सा तल्लूरू 4,000, रॉबर्ट डिसोजा आनी कुटुंब अंकदकट्टे 10,000, बेनेडिक्टा डिसोजा आनी कुटुंब मंगळूरू 2,000, जसिंता पिरेरा आनी कुटुंब मंगळूरू 1,000. ह्या सर्व दानीचो हांव उपकार भोवडटां. तुमकां देव बरें करूं.
जें कितें दान तुमी ह्या पुणशेताक मंगळाराच्या दिसांनी दिवच्या जेवणा खातीर हांगासर जावच्या अभिवृद्धीच्या कार्या खातीर दिल्लें आसा तें दान देवाक चड आनी चड मानवून दी आनी ताच्या भरपूर आशिर्वादांनी तुमकां आनी तुमच्या कुटुंबाक तुमच्या भुरग्या बाळांक तो बरोवन दी हें जावन आसा आमचें मागणें तुमचे खातीर परत तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं 4 वर्सां आदीं हांगासर ब्रदर लिवन रिजंट जावन आसलो आनी ह्या पुरबायची सभा ताणें आमकां हांगासर दिल्ली आसा आनी प्रस्तुत तो रोमांत आपलें देवशास्त्री शिकप शिकोवन आसा ह्या वर्साय आमकां हांगासर ह्या पुणशेतांत सेवा दिवचे खातीर गवळी बापांनी आनी एक रिजंट ब्रदराक फावो दिल्लो आसा आयच्या दिसा तुमच्या समेस्तांच्या नांवान रिजंट ब्रदराक ब्रदर अनिल रेबेल्लो बासरूर फिरगजेचो ताका तुमच्या समेस्तांच्या नांवान हांव मोगाचो येवकार मागतां रिजन्सी वेळार एका याजका समय रावून हँड ऑन एक्सपिरियन्स जें कितें एका फिरगजेंत मेळटा तें जोडूंक ताका हांगासर पाठयलेलो आसा आनी हे रिजन्सीचें वरस ताका चड आनी चड गवळीक वावरा विशांत अनुभव दिवचे तसलें जावं दी म्हणून आनी कुरपेन भरचें तसलें ह्या पुणशेतांत सेवा दिवचें वर्तें भाग सुरवेरेस तांकां फावो जाला सांत अंतोनीची मजत ताच्या जिविताचेर आनी प्रत्येक जावन याजकी दिक्षे खातीर तयार करच्या ह्या संदर्भार ताका फावो जावं दी आनी सांत अंतोनचे मजतेन देवाच्या आदारान एक बरो याजक आमच्या उडपी दियेसीक ब्रदर अनिला मुखांतर फावो जावं दी म्हणून हांव मागतां आनी तुमच्या समेस्तांच्या नांवान हांव तांकां ह्या पुंतळाक मोगाचो येवकार मागतां आमी समेस्तां उबी रावया सुरवेलें गीत आमी गावया Durian sankliko formaita Angliang pangliang beriang pauta Kiten sandlia da kondita Lana voda buzon darta पान नंबर 16 नोवेनांचे मागणे सांगाता भक्तीपणी आमी म्हणया येवर्त्या संता सांत अंतोनी तुझ्या मागण्या वरवीं मोन सूख अनवरां देंवसार आनी सर तरांची वासाची पिडा पयस सरता म्हण उगडास कर तुझ्या मारिफात पिडेस्तां भलायकी मेळटा उसांबळ दर्ये थंड जातात बंदेवानाच्यो संकली तुटून पडटात तोंटे उठून चलतात कुरडे पळयतात केपें आयकतात मने उलयतात भायर पडल्यो वस्तू मेळतात ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागलें सर तांकां मेळटा तुजे वरवीं आपाय ग्रासांत पयस जातात आनी आमच्या सर गरजांत पावताय सर पातळी तुजे दवरन तुजे कुमक आमी मागता इतले व्हडे आशेन आमी मागता तें सर आमकां जोड दिवन तुजे पदवे संवसाराक दाखय आमेन पान नंबर 18 केरेकट्ट्याच्या सांत अंतोनीक मागणे हे केरेकट्ट्याच्या असऱ्या घरा पदवाच्या सांत अंतोनी तुझ्या असऱ्या मारिफा तुझे मजत मागून या पुणशेताक आयलेल्या सर भक्तिकांक तो पावताय तांचे मागणे आयकताय आनी तांचे कश्ट हळू करताय सबार जाते खातीर लोक येवन तुजे लागी मागता आनी तूं तांच्या गरजांक पावताय देवान तुका दिल्ल्या सबार देण्या पैकी असऱ्यांचे देणे विशेष या असऱ्यांचे सत्तेन आमच्या सर कुडी आत्म्यांच्या गरजांक पाव म्हूण तुजे लागी कलतेपणी मागता पयल्यान पयलें सांत अंतोनीचे मजतीन आमकां आनी ताच्या भक्तिकांक फावो जाल्ल्या हर एका उपकाराक अर्घां दिवया काम मेळिल्लें आसा कोणायकी मेळनासलेल्या
उदक मेळनासलेल्या जाग्यार उदकच ना म्हणल्या जाग्यार उदक लाभलेलें आसा. भलायकी फाटी मेळ्ळली आसा. बरें काम फावो जाल्लें आसा. घर बांदूंक फावो जाल्लें आसा. भुरग्यांचें देणें फावो जाल्लें आसा. बरी सैरीक मेळून काजार जाल्लें आसा. हे आनी जायते उपकार सांत आंतोनी मुखांत फावो जाल्यात. ह्या पासत हे उपकार आमकां केल्ल्या त्या धन्य देवाक जावं अर्गां होगळाप स्तुती. आमचे इरादे सांत आंतोनीच्या पांयांतळी दवरया. ताचे विनवणें देवाचो ओड आधार ताणें आमकां सदांच मागून दिवच्याक. घरा वचूंक वाट सोडून दिवच्याक. पायल्स आनी शुगर गूण जावंक. स्वंत बिझनेस करूंक वाट मेळोवंक. जाग्याच्या समस्या निवारूंक. परगांवांत आसलेल्या भलायकी मेळोवंक. सैरीक मेळोवंक. घर आनी जागो बऱ्या मोलाक विकून वचोवंक. बेगीन घर बांदूंक जावंक. डायबिटीस नियंत्रणार येवंक. कान सारको आयकूंक. आंगांतली कोरोज आनी हुलोप उणी जावंक. गांठी आनी पांयांची दूख उणी जावंक. पॅरालिसीस जाल्ल्या बाबाक सारकें चलोवंक जावंक. लंग्स इन्फेक्शन तावन बरी भलायकी मेळोवंक. इस्रायल वचोंक जावंक. कुटुंबांत शांत समाधान आसूंक. जाग्याचे रेकॉर्ड्स RTC मेळोवंक. विजा फावो जावंक. अडकळ नासतना परगांवांक वचोवंक. प्रत्येक जाण पोर्चुगलाक पावोवंक. गल्पांत स्वंत बिझनेस आसा करूंक आनी ते बिझनेस बऱ्यान जावंक. भुरग्यांनी बरें करून शिकोवंक. पोटाच्या स्कॅनिंगाचो रिपोर्ट नॉर्मल येवंक. भुरग्याचे देणें फावो जावंक. रीण फारीक जावंक. भुरग्यांनी उदरगतेक पावोवंक. मतीची पिडा गूण जावंक. काजार बऱ्या तरान जावंक. भुरग्यां मदें आनी आवय बापाय मदें संबंद बरो जावंक. कातीची एलर्जी गूण जावंक. BP आनी कोलेस्ट्रॉल उणें जावंक. कुटुंबांतले सगळे समस्या निवरावंक. कुटुंबाच्या जिणेंत बरे वाटेन चलोवंक. दिल्ले पयशे फाटीं मेळोवंक. इंटरव्यू पास जावंक. मेळोवंक आसले पयशे मेळोवंक. बऱ्या कॉलेजींत एडमिशन जावंक. गव्हर्मेंट ऑफिसांत काम मेळोवंक. जिवीत बरें जावंक. जागो फावो जावंक. आमाल पियेवण्या तावन आनी रागा तावन सुटका मेळोवंक. घराचें काम बेगीन स्पोंता पावोवंक. एसिडिटी गूण जावंक. वेरिकोस वेन्स आनी पाट दूख गूण जावंक. हात दूख गूण जावंक. भुरग्यांक तावन वडिलांक आवय बापायक मोग मेळोवंक. शुगराचो रिपोर्ट नॉर्मल येवंक. गमटे दूख गूण जावंक. ऑस्ट्रेलियांत बरें काम फावो जावंक. बाळतेर बऱ्या रितीन जावंक. शिकपांत जाणवाय मेळोवंक. पेंगटाची दूख गूण जावंक. कानांची पिडा गूण जावंक. कांसुलांत आसचे लम्स वचोवंक. कुटुंबांतले समस्या पयस वचोवंक. ब्रिदींग प्रॉब्लेम पयस जावंक. एग्जामांत बरे मार्क्स मेळोवंक. उगडास उरोवंक. धैर्य मेळोवंक. कोर्टांतली केस इत्यार्थ जावंक. बिल्डिंगाचें काम पोंताक पावोवंक. देवा थंय फाटीं येवंक. जर्मनींत आसलेल्या पुताक इंटरव्यू जाल्या बेगीन सिलेक्शन जावंक. बरें बिझनेस फावो जावंक. परगांवांत करूंक चिंतलेलें बिझनेस बऱ्या रितीन जावंक. एंग्जायटी पयस वचोवंक. USA विजा मेळोवंक.
फ्री मेडिकल सीट मेळोवंक या आनी इतर उपकारांक खातीर आमी मागया. आमचे मागणे आमी फुडें व्हरया. ह्यो आमच्या सर गरजो देवा आमच्या बापाच्या पांयतळीतून दवर. तुझ्या मोगाळ विनंतेन काकुळदार देव ते मागणे स्वीकारसून दे. सर कश्टांतले विघ्नांतले अनवरांतले पिडेशिड्यांतले आनी वायटांतले आमकां तो निवारून दे. अशें तुजे तान मेळिल्ल्या उपकारा मारिफात सर पदवेदारा देवाक ताच्या पुता जेजूक आनी पवित्र आत्म्याक महिमा जावं दी. आमेन. सांत आंतोनी आमा पासत विनंती कर. ख्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी पावसावच्या खातीर प्रार्थुया. सर पदवेदारा देवा तूं एकलोच विचित्र आनी आजापां करताय. आमी तुजे कडेन परतून मागता. तुजो सेवाक सांत आंतोनीची जीब ताच्या मरणा उपरांत जशी कुसान आसता सांबाळ्ळी तशें आमी ताच्या पुण्या वरवीं आनी देखे वरवीं सदां काळ तुका होगलाप दिवंक आनी वर्णूंक आमकां फावो कर. आमेन. पिडेस्तां खातीर मागणें आनी रेलेकेचो आशिर्वाद. सोम्याचे नबी आमचो आधार. सोम्या दयेन आयक आमचे मागणे आनी म्हजी भोग तुजे मुखार पावून दी. सर्वेस्पर तुमचे सोफे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदारांनी सासनाच्या देवा तुजी गुण करचे सकत पिडेस्त कुडीन वतून कश्टांच्या तुज्या भुरग्यांक तो आशिर्वाद करताय आनी व्हडा मोगान सांबाळताय. ह्या तुज्या विश्वासी साखराचेर तूं दयाळ दिश्ट घाल. सोर बांदपद आसले तांकां सोडय. मोतीची आनी कुडीची सोर दूख तांचे तावन पयस कर. आनी तुज्या अगणित काकुलतीचेर पातयेवन आयिल्ल्या तांकां तुज्या भक्ता पद्माच्या भगवंत आंतोनीच्या प्रत्येक मजतीन कुडी आत्म्याची भलायकी लाभय. ह्या पुणशेतांत तुजे दैवीक सावासाचो संतोष आनी समाधान तांकां मेळ्ळे म्हणली दादोसकाय तांची जावं दी. अशी संती जोडुल्ली ती तुजी साखरा जेजू क्रिस्ताचे शिकवणी आनी देखी प्रकार चलोवन तुजो मोग आनी बरेपण पसारची करी भक्तिवंतान जावन जियोवचे आनी तुका महिमा दिवचे भाग तांकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोबे रावो तुमकां संरक्षण करूं. आमेन. तुमचे भितर तो रावोन तुमकां सांबाळूं. आमेन. तुमचे मुखल्यान तो रावो तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या फाटल्यान तो रावोन तुमकां राखूं. तुमच्या वयर तो रावोन तुमकां आशिर्वाद दिवं. आमेन. सर पदवेदार देवा बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी सदां काल रावो. आमेन. आतां आमी सेवकेच्या जेवणाचेर सोम्याचो आशिर्वाद आमी मागून काण घेवया. सर पदवेदारा सत्संच्या देवा तुज्या उदारपणाच्या देण्यान हें जेवण आमकां तुवें आज फावो केलें. त्या खातीर तुका आमी अर्घ दिता आसतना हें जेवण दान दिल्ल्या दानींचो आमी उडास काडटा आनी आमकांय दिवचें भाग दी म्हूण मागता आसतना हें जेवण आमी सेवता आसतना तुज्या मोगाचो विश्वासाचो भावबांदपणाचो संबंद आमी सडीत मापान रुता करूंक आमकां आशिर्वादान बळ मागता. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो ह्या जेवणाचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. दया देवा लागी आमच्या गरजांक विनवणी करताय. बापा खुश खान सांगा दारला वयताय. भक्ता सांगता तुमी पाव आमच्या गरजांनी. आय दयेन ही मागणी कर बापा. Santa Tony
आसूवे अंकार मोरी आशीर्वाद दिव आमकां जेजूच्या पवित्र काळजा भुरग्यांक तुज्या दी तुजे आशीर्वाद भगवंत स्वच्छ करुवेन वर आमकां आमच्या देवाक आमच्या दुस्मनांतले बापाच्या आनी पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. ಆತ್ಮೀಯರೇ, ಇದೇ 2025 ಜೂನ್ 13 ಶುಕ್ರವಾರದಂದು ನಾಡಪ್ರಸಿದ್ಧ ಕೆರೆಕಟ್ಟೆ ಸಂತ ಅಂತೋಣಿಯವರ ಪುಣ್ಯಕ್ಷೇತ್ರದಲ್ಲಿ ಆಚರಿಸಲ್ಪಡಲಿರುವ ಪವಾಡ ಪುರುಷ ಸಂತ ಅಂತೋಣಿಯವರ ವಾರ್ಷಿಕ ಮಹೋತ್ಸವಕ್ಕೆ ನಿಮಗೆ ನೀಡುವ ಪ್ರೀತಿಯ ಕರೆಯೋಲೆ. ಅಂದು ಬೆಳಿಗ್ಗೆ 10:30 ಗಂಟೆಗೆ ಸರಿಯಾಗಿ ಉಡುಪಿ ಧರ್ಮಕ್ಷೇತ್ರದ ಧರ್ಮಾಧ್ಯಕ್ಷರಾದ ಪರಮಪೂಜ್ಯ ಜೆರಾಲ್ಡ್ ಐಸಕ್ ಲೋಬೋರ್ ಅವರು ಕೊಂಕಣಿ ಭಾಷೆಯಲ್ಲಿ ಮಹೋತ್ಸವದ ಸಾಂಭ್ರಮಿಕ ಬಲಿಪೂಜೆಯನ್ನು ಅರ್ಪಿಸಿ ಭಕ್ತರನ್ನು ಆಶೀರ್ವದಿಸಲಿದ್ದಾರೆ. ಸಂಜೆ 4 ಗಂಟೆಗೆ ಸರಿಯಾಗಿ ಶಿವಮೊಗ್ಗ ಧರ್ಮಕ್ಷೇತ್ರದ ಸಾರ್ವಜನಿಕ ಸಂಪರ್ಕಾಧಿಕಾರಿಗಳಾದ ವೀರೇಶ್ ವಿಕ್ಟರ್ ಮಾರಸ್ ರವರು ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ಪರಮಪ್ರಸಾದದ ಆರಾಧನೆ ನಡೆಸಿಕೊಟ್ಟು ದಿವ್ಯ ಬಲಿಪೂಜೆಯನ್ನು ಅರ್ಪಿಸಲಿದ್ದಾರೆ. ಪುಣ್ಯಕ್ಷೇತ್ರಕ್ಕೆ ಆಗಮಿಸಲಿರುವ ಎಲ್ಲ ಭಕ್ತಾದಿಗಳಿಗೆ ಅಂದು ಮಧ್ಯಾಹ್ನದ ಭೋಜನದ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಮಾಡಲಾಗಿದೆ. ಬನ್ನಿರಿ, ಮಹಾ ಜುಬಿಲಿಯ ಈ ಪಾವನ ವರ್ಷ ಪುಣ್ಯಕ್ಷೇತ್ರಕ್ಕೆ ಭೇಟಿ ನೀಡಿರಿ. ದೇವರ ಅನಂತ ಕೃಪಾವರಗಳಿಗೆ ಪಾತ್ರರಾಗಿರಿ.